नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या प्रायम उत्सव ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयचो उत्सव जावन आसा धालो. तुमकां सगळ्यांक धालांच्यो शुभेच्छा. धालो उत्सव हो धालांचो मांड उत्सव कसो जालो. आमी येयल्ले आसात फोंड्या वारखाणे हांगा. तुमी पळयतात की महिला वर्ग कितलो उत्साह आनी उत्साहात तेच्या तोंडार कितलो आनंद दिसता. मन प्रफुल्लीत जावन सगळीं कशी आनंद उत्सव मनयतात. ह्या धालांचें म्हत्व कितें, तांचें हित कितें हें जाणून घेवया. धालो खेळपाची ही परंपरा खूब पयलींच्यान आहा, 100 वर्सांची. आनी ही परंपरा सगळ्यांचे हे आसा बायलो जे चड करून जे बहुजन समाजाचे बायलो जे आसात त्यो बायलांनी हे अशें प्रत्येक धाला मांडार किंवा आपापल्या गांवांनी सगळे कडेन ह्यो धालो खेळटात. आनी ते धालो खेळटा आसतना एक उमेदीन आसता आनी तांकां एक संदी मेळटा बरे बरे कपडे साडयो न्हेसपाक. म्हणजे गांवांनी भाशेन खर्चा पॉकेटाक खर्च लागतात, पूण ती धालो खेळटा ही पारंपारीक आसा आनी एक उमेदीन खेळटात. उमेदीन आनी ताका लागून तेंची पळय आसा सगळीं वाड्यार जी जितल्यो बायलो आसा एकमेकांकडेन रिलेशन बरें उरता, नातें बरें उरता, कित्याक संबंद येता आनी संबंद येल्या कारणान ती एकमेकांची येना सगळीं तरी एकवट उरता. आनी एकवट उरल्या कारणान तेंची सगळींची फुडली जी बसून आपल्या भुरगीं जाता भुरग्यां पासून शिक्षण दिवपाक हें करून की हितूनच्यान एकमेकाचें ज्ञान मेळटा, नॉलेज मेळटा आनी ती भुरग्यां पासून आपलें सुदारूंक शकता, आकार दिवंक शकता, मोड करूंक शकता. म्हणून अशे तरेन बायलांचे विकास आसा. गोंया खुबश्यो बायलांचे विकास सगळे आसा. आमच्या गांवांनी महिला हे आसा, महिला ज्यो आसा त्यो सगळ्यो धालो खेळटात आनी सगळे तेंचे हे आसा भाव जे आसा ते तांकां प्रोत्साहन दिता आनी तांकां उमेदीन ती खेळपाक धाडटात. म्हणून अशी ही परंपरा जी आसा पयलींच्यान ही सगळ्यांनी राखून दवरता, तेंनी राखून दवरची आनी सगळ्यांनी एकवट दवरचो गांवांनी सगळे कडेन. आनी सगळ्यांनी एकवट दवरल्या नंतर एक गांवचो विकास जाता, प्रत्येक मनशा विकास जाता, तेंच्या भुरग्यांचो विकास जाता आनी तेणी ते तशेंच दवरचें.
धालो म्हणजे जाणट्यांनी केल्ली महिला खातीर माची, जे माचीर ती महिला एकट्या येवन खेळ खेळटात, होयो घातात आनी हे सगळे गरजेचे आसले कारण तेन्ना तांकां स्वतंत्र नासलें. चूल की मूल म्हणजेच घरांतलें काम करप, भुरग्यांक सांबाळप, शेतांत वचप आनी तांकां स्वता खातीर वेळ दिवपाक जायनासलो म्हणून जाणट्यांनी ही केल्ली माची तांकां दिल्ली. के
खुबशा गांवांनी वेगवेगळी प्रथा आसता, तातूंत 7 राती 7 तरेचे प्रकार केले वयता. थोडे कडेन नाटक करतात, लग्न विधी जाता, दाते मांडप, वीरभद्र, फुगडी, रंबा येतात, अशा प्रकारे सादर करतात. सबंद रात जागोवपाक तांच्या बरोबर तांचे दादले वांटेकार जातात. लग्नाचो प्रकार जावपा फाटलें कारण कितें तर पुर्तुगेजांचें राज्य आसलें तेन्ना त्यांच्या रुला प्रमाण रजिस्टर लग्न जालें की जालें. पण आमच्या संस्कृतीत लग्न विधी करप तितलेंच म्हत्वाचें आनी ही विधी बंद जावची ह्या कारणान ताचेर बंदी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. म्हणून हे लग्न ह्या माचयेर खेळटा. छाप्पन वर्सां जालीं म्हाका मांडार येयल्यार आनी हांव सारक्यो म्हणटा म्हाजी स्वताच्यो शिकोन म्हणटा 32 वर्सां जालीं. ह्या 32 वर्सांक तुवें कितल्या जाणांक शिकयली? कितलीं जाणांक शिकयलें म्हणजे आजून शिकोना पूण उत्तर दिता बराबर आनी थोडी थोडी म्हणटा ती बी. बरं, तुमी शिकल्यात? हय, आई फाटोफाट आई बरोबर आमी म्हणटा. लग्नाच्यो वळ्यो आसता पळय त्यो चडश्यो स्टार्टूच ती धालो तितून जाता. कित्याक लग्न हे सगळ्या मांडाचेर जातात आनी ते जाल्या शिवाय आनी कांय दुसरो उपाय ना, ते जावंकूच जाय. न्हवरकारा आनी व्हंकलकारा म्हणून अशी 2 वळ्यो करता आनी 2 वळ्यां मदीं एक न्हवरो एक व्हंकल आसता आनी मागीर तेंचें लग्न हें घालांच्या मनान लास्ट वाण आसता पळय न्ही दिसाचो, त्या दिसा सकाळीं फुडें लायता. तुमकां आतां हे धालो खेळोन बी मुद्दम येता आनंद मेळटा. कितें मेळटा? सॅटिस्फॅक्शन मेळटा, आनंद मेळटा. सगळें कशें घरा कडलें कांय कितेंच याद उरना. हांगा तुका आमी ह्या धालांनीच ह्या ओव्यांनी सामकी मग्न जावन गेल्ली आसता आनी मना पासून सगळीं जाणां उबी रावून कंटिन्युअस उबीच रावून म्हणटा. बसत सुद्दां ना हांगा. सादारण 8 दीस तुमचे सारके बरे वता. आयज लास्ट डे 7वो दीस हो. 7वो दीस आमी 2 वळ्यो सगळीं बायलां पयलीं जी स्टार्टींग उबी रावता ती सोंपो पर्यंत उबीच रावता आनी म्हणटा. थोड्या मांडांचेर कशें आसता बसून धालो करता, तश्यो आमच्या हांगा कारखान्या फोंड्या ना. हांगासल्यो जागो मातश्यो वेगळ्यो आसा आनी खुबूच बऱ्यो आसा. आतां तुमच्या भितर सुनो जो आसा सुनो कितले शिकले? म्हाजेंच एक उदाहरण तुमकां सांगता. हांव सुनोत हांव आई बरोबर रावता आनी ती म्हणटा हांव तशें लक्षान धरता आनी कंटिन्यू करता म्हणटा. तशीच आनीक खूब जाणां आसा भयण्यांच्यो त्यो म्हणटा. तुमकां दिसता की हे कंटिन्यू उरचें म्हणून फुडल्या जनरेशनाक लागून? हय तर उरता आनी उरचे उरतलेच आनी आमकां पळोवंक जाय म्हणून आईन बी सगळ्यांनी एक जाल्या आनीक आई सगळ्यांनी आसा बायलां ती एक जाल्यार तेंच्यांनी बुक्स प्रिंट केले आनी सगळ्यो वळ्यो फर्स्ट पासून त्यो एंड पर्यंत बरयल्या आनी आमकां आतां आयकल्या न्ही आमी वाचतकूच आमकां तेंची ट्यून कळटा की हांवें अशें अशें म्हणप म्हणून. ह्यो कंटिन्यू उरोंक जाय म्हणुनूच आमकां ती बुकां छापून दिल्या, सगळ्यांक दिल्या. हे आतां 7 दीस 7 प्रकार आसता. 7 दीस पयल्याच दिसा हांगासर रंबा म्हणून बसयतात. 7 जाणां बारीक भुरग्यांक बसयता चलयांक आनी तेंचो भोवमान सगळीं जाणां करता. सगळीं जाणां म्हणटकूच हांगासर आमची बायलां 150 वयर आसा. एके बेगीन सगळीं तांकां कपलाक लायता, फुलां मेळटा आनी तेंचो भोवमान करता. मागीर हांगासर वाड्याकार हेजी मोठी भुमिका आसा वाड्याकाराची, कारण स्टार्ट ही वाड्याकारानूच जाता. वाड्याकार येवन हांगासर तुळशीची पुजा करता आनी सांगणें करता स्टार्ट जावचे पयलीं की हे 7 राती आमचे बरे भशेन थळून वयचे म्हणून. आनी मागीर जाल्या नंतर सगळीं बायलां वळ्यो उबी रावता आनी सगळ्या बायलांक भोवमान करता कपलाक तिळो लावन आनी तसोच लास्टाकूय मागीर तोच तिळो परत केल्लो आसता पळय न्हू तसो परत लायता लास्ट डे दिसा, म्हणजे 8व्या दिसाचो 7व्या आज लास्ट रात. आनी मागीर मदीं आमची सोंगां आसता. घणसाबैल म्हणटा ताका. हेजे पोळे आसता पंढरीचे. कोल्हापूरची अंबाबाई आसता. मागीर लास्ट फाल्यां आतां आज वीरभद्र आसा आनी रथ आसा. हो वीरभद्र आनी रथ जो आसा हो कंप्लीट सगळे जाण डन्सूच सेलिब्रेट करता. आमी आसतात हांगासर सदांच, पण आयज तांकांच मोठो मान आसा दादल्यांक. कित्याक सांग, कारण ते वीरभद्राक आनी रथाक बायलां इनवॉल्व जायना. आमी फक्त ओवीक गावल्ली आसता तशी कुशीक फाटल्यान सरता आनी फूल मान हो आयज तेंचेच स्वाधीन आसता. आतां सारको 12 वीरभद्र आमचो स्टार्ट जातलो आनी वीरभद्र सोंपल्या नंतर मागीर रथ आसता.
तो बीन दादलेच सगळे जाण ओडटा आनी खूब मजा येता. आज आमी रातभर सगळीं बायलां जागीच आसता आनी वेगवेगळे उरलेले सगळे जे प्रकार आसता ते करता. प्रकार म्हणजे गणसा पिलां आसता, केळी आसता, मिलेर आसता, गावडी आसता, अशे आनी खूब भरपूर प्रकार आसता. ते करता करता सकाळ केन्ना जाता ते आमकां कळच ना. आनी मागीर सकाळ जाली काय आमी लग्न लायता. लग्न जावन मागीर सगळ्यांच्या दारान पिंगळी भोंवता. पिंगळी भोंवली काय ना 5-6 घरां, आमी खूब घराच्या कारणान ते पॉसिबल ना सगळ्यांच्या दारांनी वचोंक, म्हणून 5-6 घरां घेता. आनी मागीर सावत आसता. सावत जालें काय परत उरलेलें जें कितें आसा तें कंटिन्यू करता आमी आनी सोंपयता. सोंपल्या नंतर मागीर लास्ट शेण घालयता आनी शेणांचो तिळो कपलाक लावन लास्ट उरलेली व्हंवयो म्हणटा आनी हो मान आमी एंड करता, सोंपयता. मागीर उपकार. थँक्यू ताई. मूळ हेतू सगळ्यांक खबर जावची ह्या नात्यान हो प्रकार धालांनी खेळयतात. तर आमी पळोवया वारखणचो धालो. मुखार चल.
भूषणाचं नाव